जाता तुका अशी दिसना रे तुमका कितें रे तुमी कसले उदक ते शी आवय व्हिडिओ काडटा मोहनाक दाखयता राव तुमकां आनी हातून हायजीन हें करूंक जाय ये क्या है रे ये क्या है सराउंडिंग पर टेक द फोटो ऑफ दिस सराउंडिंग टेक राघव शेट्टीकूय धाडया फोटो तशें जावपा ना कळपाक जाय कितें चल्ला रे ताका बंद करपाचें हांकां रे वॉट युअर दिस सी दिस ग्रेवी हांगा रे पळय यो आपय सराक आपय सराक आपय हे कितें रे कितले दिसांचे कितें रे हाजी भाजी करता तुमी कौन पूछता है रे लड़की का ना उसको बुलाओ FDA आमच्या टीमीन एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो आसा टू चॅक दी हायजीन कंडिशन ऑफ रेस्टॉरंट्स आनी फाटल्या 1-2 विकान चडशे इवनिंग टायमार जे पीक टायम आसता रेस्टॉरंट चालू आसपाचे हे ड्रायव्ह आमी चालू केल्ले आसा आनी 2-3 एरियांनी कवर अप केल्ले आसा एक तरी सांगोळडाची एरिया तशेंच आसागांवची एरिया आनी आयज पर्वरी एरिया ह्या तिनूय एरियांनी आमी वचून स्टार्ट केल्लो आसा ड्रायव्ह आनी लास्ट विकांनी काय आमी केले तेन्ना एक अरावंड 20 रेस्टॉरंट्स करून तितूंतली एक 6 आमी बंद केल्ली कित्याक तेंचें कंडिशन बरें नासलेलें आयज आमी परत आयिल्ले आसा जी लास्ट वीक बंद केल्ली तांचें व्हेरिफिकेशन करूंक आनी जाणी कंप्लाय केला तांकां रिऑपरेट करूंक परमिशन दितले तशेंच आयज न्यू रेस्टॉरंट्स आमी केले पर्वरी एरियान उडपी रेस्टॉरंट जी आसा ती चॅक केल्ली आसा आनी एक 4-5 रेस्टॉरंटाचो कंडिशन खूब वायट आसलेलो आनी त्या कारणां खातीर आमी ती आयज बंद केल्या आनी तांचेर कारवाई जातली आनी तांकां फायन्स जे आसा आमचे फॉर अनहायजिनीक ऑपरेशन्स ते आमी तांकां लायतले हो ड्रायव्ह आमचो चालूच आसतलो आनी फुडल्या 1-2 म्हयन्यांनी सगळ्या एरियान आमी वयतले आनी तुमच्या माध्यमान एक आमी अपील करूंक सोदता सगळे जे रेस्टॉरंट चलयता ते की तांणी रावचें न्हू की केन्ना FDA येवन चॅक करतले तांणी सो मोटो एक्शन घेवन तांचें जें कितें हायजीन आसा ते सगळे जाग्यार घालचे आनी कितें डावट्स आसा डिफिकल्टीज आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवन म्हायती काडून हें जाग्यान घालचें कित्याक आमचो जो मेन एम आसा की हायजीन हो म्हणटा तो कॉम्प्रोमायज जावंक करना असं आम्ही पळयलां की कळंगूट ह्या भागांत जेन्ना फाटल्या दिसांनी तुमी 1-2दा ड्रायव्ह घेतो आयज खंय तरी आमकां परत एकदां थंय बिर्याणीची हो जी बाकीची जी शॉपां आसा पळय ती स्टार्ट जाल्ली आमकां दिसना की दिली आसा ह्या हाचेर कशें तरेन आतां परत ड्रायव्ह सुरू जातलो हय सो कितें आसता की जेन्ना आमी एक ड्रायव्ह करता एक कंप्लायन्स येयल्या म्हणटकूच असो थोडो दीस ब्रेक घेता पळोवपाक की कशें कितें हें आसा तें आतां जेन्ना सेकेंड टायम आमी वयतले आनी कोण सेकेंड ऑफेंडर आसा जाल्यार जी सेकेंड टायम ही कारवाय जातली ती स्ट्रिक्ट जातली म्हणजे तांचें लायसन्स सस्पेंड जातलें फर्स्ट टायम कारवायेन जेन्ना आमी वता तेन्ना आमी तांकां वॉर्निंग दिता किंवा फायन दिता डिपेंडींग ऑन द कंडिशन पूण जशें तुमी आतां आमकां सांगता कोण तर परते आयिल्ले आसा जाल्यार हे फावटी तांकां तेंचो लायसन्स सस्पेंड जातलो सो हो आमचो अपील आसा की लोकांनी असल्या स्ट्रिक्ट एक्शनाक रावचें न्हू पूण एक कंप्लायन्स हें मनान धरून एक स्वताची अशी रिस्पॉन्सिबिलिटी अशी म्हणून सगळे जाग्यार घालचे तशेंच आमी आनी एक ऑब्जर्वेशन जो पयल्लो आसा की आमचे FDAचे 2 भाशेचे परमिशन्स आसा एक रेजिस्ट्रेशन म्हणून आसा आनी एक लायसन म्हणून आसा रेजिस्ट्रेशन आमी बारीक जे कोण गाडे चलयता किंवा बारीक टी स्टॉल चलयता हांकां दिता जांचो टर्न ओवर बिलो 12 lakhs आसा जेन्ना आमी चॅक करता आमकां अशें दिसून गेल्लें आसा की सगळे रेस्टॉरंट्स हे रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट काडटा विच इज नॉट एक्चुली फॉर देम सो तांणी सगळ्यांनी लायसन्स घेवचो सो कॅटेगरी तर तुमची लायसन्साची रॉंग आसा जाल्यार हेंवूय रेक्टिफाय करचें हाज्या आमी विशीं आमी पेपरान एड दिल्ले आसा आनी कांय होर्डिंग्सूय घाल्ले आसा पूण अजुनूय आमकां अशें दिसून येता की कंप्लायन्स जाल्लें ना सो वी वील बी ऑल्सो टेकींग एक्शन इन दीस रिगार्ड्स की सारकी तेंची जी लायसन्स कॅटेगरी आसा ती रेक्टिफायड आसपाक जाय इम्प्रुवमेंट नोटीस इज गिवन टू देम दीज आर good hotels, reputed hotels, and I am sure that what they have told us today is that they are going to comply. So they have given us a commitment that they will do it. So we trust in them and we believe that they will comply. Henceforth, if something comes up for suspension, then we will definitely give this name to you all when a punishment comes. So that data we will definitely give out. कितली मेवली आसा तुमकां सद्या तुमी बंद बीन केल्ली आसा एक्शन घेतल्या सो ऑन अ एवरेज आमकां अशें 30% आमी बंद केल्ली आसा ऑन अ एवरेज
एक आयज न्हू इन दीस पास्ट 2 weeks जी आमी केल्ली आसा अराउंड 30-35 वी हॅव इन्स्पेक्टेड. सो फ्रॉम दॅट अराउंड 10-12 वी हॅव क्लोज. दी अदर्स वी हॅव गिवन इम्प्रूवमेंट नोटीस. सो इट इज नॉट दॅट एवरी रेस्टॉरंट वी स्टेप इन इज अनहायजेनिक. देर आर सम मायनर non-compliances, but yes, some of them they required to be closed, and we have taken this action.